आमदार सोडले जाल्यार प्रशासनाचो कोण येयला? प्रशासनाचो काल कोण येवंक ना, फक्त ती पंच बायट दिली गेली. पण हांगासर काय कोणी येवन आमदार काल आयज येयला. तो खंय आसलो दिसता तेन्ना तो आयज येयल्लो. आयज तेणी हे दिवन गेलो. आतां ते कलेक्टर येता म्हणून सांगला. आजून पासून काय कलेक्टर येवंक ना. सो तुमी सीएमाक कितें सांगपाक सोदता? सीएमाक सांगूंक सोदता की तेणी बेगोबेग हेजेर लक्ष घालचें. आमी जाय जाल्यार तेका लेटर करता आनी तेणी आमकां बेगोबेग हेजेर कारवाई जी कितें आसा ती करची. आमी तांकां पेपर कितें आहा ते दिता. तेणी आमचो आपल्या रिलीफ फंड आसा तो तितूंतल्यान आमकां कितें हेल्प करपाक जाय तेणी करचें. कित्याक आतां हे जर करता म्हणल्यार आनीक 2-3 म्हयने जातले. ते पयलीं जर जाता जाल्यार आमी बेगोबेग करूं शकता न्हू. सो तुमकां कितले लॉस जाला अशें अरावंड आसतले? आतां हे पळय हेचेच जातले 20 लाख जातले. तेवटेन 15 तेवटेन मागीर एक जातले 35 तरी जातले. ते फुल लॉस कांयच काडूंक मेळना. फक्त 2 सिलिंडर आसले. एक लायल्लो सिलिंडर आनी एक आसलेलो भरलेलो तो फक्त काडला. बाकीचे तुमी पळोवंक शकता फुल कांयच काडपाक मेळोंक ना. कित्याक जेन्ना थंय आमी ओपन करपाक गेले हांगा उजो लागतलो म्हणून तेन्ना सगळो धुंवर हांगा. फायर ब्रिगेड सुद्दां ते येयल्ले लास्टाक तेंच्यांनी सुद्दां हे करपाक पावूंक हे सगळे तुमकां कवर मेळटले. काल जे रिवण भागाक जे अग्निकांड जाल्ले आनी अग्निकांडाक 5 शॉपां जी आसा ही कंप्लिटली जळोन गेल्ली. थंय आयज हांव परत एकदा आयला पळोवंक शकतात सगळीं दुकानां जी आसा सारकी 100% सगळी जळोन गेल्ली आसा. आनी हांगचे जे ओनर आसा ते म्हणटात हॉटेलाचे ते म्हणटा आमी फक्त 2 सिलिंडर एक लायल्लो आनी एक खाली आसलेलो तो काडपाक आमकां यश मेळ्ळें. बाकीचे कांयच ते काडूंक पावना. बाकी सगळें जळोन गेल्लें आसा. आनी आयज जे स्थानीक आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हे बी तांकां मेळोन गेल्ले आसा. आनी काल सरपंच जे आसलेली ते सरपंचाक जेन्ना आमी विचारले की पेट्रोल जे इल्लीगल विकतात ते पेट्रोलाचे तुमी एक्शन कित्याक घेवना, कारण मेन जो पेट आसा ते पेट्रोलाक लागून सगळो उजो जो आसा हो वाडलो. पेट घेतलो उज्यान आनी ते खातीर सगळे शॉपां जी जळोन गेली. ती सांगता की आमी तेजेर एक्शन घेतलेली पूण खंय तरी ते आयकना आनी ते तशें विकत रावले. आतां हो स्टेटमेंट खंय तरी हे जे शॉप ओनर आसा तेंच्या मनाक दुखता, कारण हेणी लेटर बी केल्लें आसलें पंचायतीक की ते बंद करा म्हणून, पूण बंद करपाक यश मेळना आनी ते खातीर हे सगळे अग्निकांड जालो. आनी आतां पळोवंक शकता हे सगळें जळोन गेल्लें आसा. जे प्रशासनाचे लोक जे आसात डेप्टी कलेक्टर जावं या बाकीचे कोण जे आसात ते अजून पर्यंत ते येवना म्हणटात. पूण खंय तरी अजुनूय पर्यंत होप आसा ह्या लोकांक की त्यांची जी लॉस जाला हे सरकार जे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा हेंचेर तांचो होप आसा की ते तांकां हेल्प करतले. आनी आयज जे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे जे लिडर आसात ते बी येवन तांकां मेळलेले आसा. तेणी तांकां खंय तरी सांगलेलें आसा की आमचे वाटेन कितें मदत जातली जाल्यार ती बी आमी मदत करतले. तशेंच तेणी सीएमाकय अपील केल्ली आसा की हांकां हे जे 5 शॉपाचे ओनर आसा तांकां हेल्प करची जेणे ते परत आपलो बिझनेस जो आसा वो मुखार वाडोवंक खंय तरी परत एकदा सुरवात करूं शकतले. आनी आतां पळोवंक शकतात स्टार्ट करपाक जाल्यार तेंच्या हातीक कांयच ना. फक्त एक हे स्ट्रक्चर आसा आनी तें बी सगळें मोडपाच्या कंडिशनाक आसा. केन्नाय पडों शकता. आतां ते उबें करपाक तांकां सरकाराची मदत लागतली. हे सरकारा कडेन ते मदत मागतात की आमकां हे जे आमची शॉपां आसात ती परत एकदा उबी करपाक हेल्प करची जेणे तेंचे जे पोटपाणी आसा हे परत ते चालू करूंक शकतले. तशेंच आमी पयले मुखार जे एक बारीकशे इन्शुरन्स करताले खंय यंग भुरगो जो आपले बारीकशे शॉप करून आपले रोजगार चलयतालो आनी आतां तो अनएम्प्लॉयड जाल्लो आसा कारण तेजे फुडें कांयच उरोना. सो असले भुरग्यांक बी खंय तरी सरकारान मदत करपाची गरज आसा जेणे तांकांच न्हू जर बाकीचे जेन्ना केन्ना लोक फेस करतलेलो आसा तेन्ना सरकाराचे तेंची आश जी आसा ही कायम उरतली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.